सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 1 वळो 30 आणि 9 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 verses 39 to 45. मोरी एलिझाबेथीक बेठता. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. ते जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिने नामान केलो. एलिझाबेथीने मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. आणि एलिझाबेथ पवित्रात्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव, स्त्रियां भितर तूं सदैव, सदैव तुझे कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याचे मातेन म्हजे भेटेक येवचे भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरसपणान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं कितली भागी. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. सर्वेस्परान सांगलेल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानतली तूं कितली भागी. तें सुतार आयकून सत मानतली तुमी कितली भागी. वडलो जेजू काम्यार गांधीत आसतना हो भाव उबो रावलो आनी म्हणालो, भाव ऑलवेन ताज्या सुत्रांनी ताणें म्हळें, हांव खंय खंय वेतलो आनी वचून हांव कितें करतलो म्हणून ताणें सांगलें. यात्रीक जागे म्हणून, पुण्यक्षेत्रां म्हणून, पवित्र स्थळां म्हणून तो वेतलो. वचून तो केस तासून फाटीं येतलो. ताका आतां कळना ताका आनी अक्रिस्तांव भावांक कांयच फरक नातल्लें म्हणून. तांची पातयेनी तीस, आणबावाट तेंची पातयेनी तीस. कितले फावटी कितल्या जाग्यांक वचून भेट दिवन आयल्यार सगळे पाताक पुसून वेता, धुवन वेता म्हणून न्ही. आमचे मदें बसून आसा भाव डेनिस, ताणें हांगा मुखार येवन साक्ष दिल्या देखून हांवें तुमकां त्यान परत उगडासा काडचें. तो सोमारा खंय वेतालो ताजे कडेन विचारात. ताणें सांगलां. मंगळारा खंय वेतालो, बुधवारा खंय वेतालो, ब्रेस्तारा खंय वेतालो, शुक्रारा शेनवारा खंय वेतालो. ये 6 दीस खंयच्या खंयच्या पवित्र जागे म्हणून तो वेतालो. आनी काले आयतारा काही दोपालच्या खातीर आपल्या इगर्जेक वेतालो म्हणून ताणें हांगासर उक्त्यान सांगलां. आतां थोडे दाखले मात्र हांवें तुमचे मुखार दवरचे. आमी त्याच कस्ताचे. हांवें आनी तुवें आमी केल्लें तेंच केन्ना 7 जाणां जावच्या पयलें. पूण 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत केलां गी, करतां गी, करूंक खुशी व्हरतां गी, कोणेय वत्ताय केल्यार वेतां गी तांच्या सांगाता. तुमी धर्माक म्हाका टिकेट दिल्यार हांव वचना तुमच्या सांगाता. कित्याक जेजूनच म्हणा, वसनाका दोंगर सोडून वेळ आपलो विबाडून. वसनाका दोंगर सोडून वेळ आपलो विबाड. आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर. आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर. आराधन कर बापा, आराधन
आराधन कर ख्रिस्ताक आराधन कर पवित्र आत्म्याक आराधन कर त्रिये ಅವನಿ जायकी संतोष पावता भावा भयणीनो सुरूची एक वर हांगासर तुमी बसून आसतात पण आमी सगळीं उबे रावन आसता वय मू सगळें वर वय मू जाल्यार एका कास्ताचें कितें पुरासन म्हाका बोगाना कित्याक तुमी एक एकली उठून काळजाच्या गुंडा येतान जेजूच्या वर्त्या मोगान तुमी तशें मागतना हांगा आमची काळजां उमाळटात संतोषाच्या ल्हारांनी कित्याक तुमी हांगासर आयिल्लीं देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जाल्लीं कशें मागतात सतान आनी आत्म्यान मागतात खंयसरी तुमकां आयकूंक या पळोवंक मेळचें ना देखून सामार्याच्या स्त्रीक जेजून कितें म्हळें जो सुवांजला वसर 4:19-21 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 4 वर्सेस 19 to 21 सामार्याच्या स्त्रिये कडेन उलोवन जेजून म्हणलीं उतरां ही जेरीन म्हणलीं उतरां न्ही कितें ती स्त्रियेन ताका म्हळें स्त्रियेन सामार्याच्या स्त्रियेन जेजूक म्हळें सायबा सायबा तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें तूं प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें आमचे पूर्वज आमच्या पुर्वजांनी येस दोंगरार देवाक आराधन करताले सामार्यागार म्हळ्यार अनभव वाटते त्या दाळाक जेजूक वळखनातले ते यस दोंगरार देवाक आराधन करतले दोंगरार आराधन गुड्यार देवाक आराधन करतले देवाक आराधन करतले पूण तुमी जुदेव पूण तुमी जुदेव म्हणटात ताका जेरुसलेमांत मात्र गुड्यार आराधन नाही करचें दोंगरार नाही खंय नाही जेरुसलेमांत मात्र जेरुसलेमांत उबारलेल्या टेंपलांत मात्र तुमी ताका आराधन करीचे म्हूण तुमी जुदेव म्हणटात जेजून तिका म्हळें कोणे म्हळें कोणाक म्हळें कित्याक म्हळें आतां आयका म्हजे उतर सतमान बाये जेजून कितें म्हळें कोणाचें आयका नाका मालगड्यांनी बांदून दिली बुतीकान घेवन बसा नाका तांणी तशें शिकयलें म्हूण तशेंच करी नाका जेजू म्हणटा सामार्याचे स्त्रीक म्हजें उतार सतमान बाये या दोंगराक जावं खंयच्याय दोंगराक वेची गरज ना जेरुसलेमाक जेरुसलेमाक वेची गरज ना वसा नासतना म्हळ्यार वेची गरज ना वसा नासतना आराधन करचो आराधन करचो वेळ येवचो जालो वेळ येवचो जालो तुमी नेना आसल्याक आराधन कित्याक करतात गुड्या धांवतात नेना आशिल्ल्याक आराधन करूं कित्याक पुंग शेतांक धांवतात नेना आशिल्ल्याक आराधन करूं कित्याक हो पवित्र जागो म्हूण थंय धांवतात नेना आशिल्ल्याक तुमी आराधन करूंक आनी आमी जाल्यार म्हणटा जेजू आमी जाल्यार जाना आसल्याक आराधन आमी करता जाल्यार जाण आसलेल्याक आराधन करता कित्याक कारण सोडवून येवची जुदेव लोकांत जुदा कुळयेच्या सिंहातावन जुदेव लोकांतावन म्हळ्यार जुदेवांतावन न्ही जुदा कुळयेंत जल्मल्ल्या जुदाच्या त्या सिंहातावन म्हणजे जेजू तावन येवची सोडवून येवची जुदेवांतावन पूण खऱ्या आराधकांनी आतां एका जेजून म्हणली उतरां खरें आराधन कितें जावन आसा आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो देखून आज हें कंतर हांवें म्हणूंक तांकां लायलें कितें बापा पुता सोवे रावूंक येया तुमी देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीं सरा तुमी जेजूच्या सशिसानो बापा पुता सोवे रावूंक येया तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीं सरा तुमी जेजूच्या सशिसानो खऱ्या आराधकांनी सतान बापाक सत आराधन जाणां करचो जायचे आनी पवित्र आत्म्याचें देणे आपणायचे आनी तेन्ना तुवें कितें आराधन करियेत फाटल्या 27 वर्सां जावन अशें हांव आराधन करूंक शकता देखून सो तुमी पळयतात कशें हांगा सकाळी सांज म्हणसर आमी तुमकां सोलोवन व्हरता स्वतांत आनी तशेंच आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन आनी प्रेरणान ना बूक कोणी बरोवन दिल्लें या कोणाक बरोवन हाडिल्लें हांगा वाचूंक आमी अवकाश करून दिना आसा की तुमकां अवकाश ज्या घडये तुमी बरोवन येवन हांगा वाचतात तेन्ना हांव सांगता ते सतान आनी आत्म्यान आराधन न्ही देखून आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत केला सत अच्छा दुसऱ्या वाचपान पयलें आयकुया आमी दुसऱ्या वाचप हेब्रां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 10:5-12 पयलें आयकुया आनी जाणा जावया ही सतां पयलींची आराधनेची स्तुती ताणें रद्द केल्या म्हणटा देवाचें उतार
पयलेंचे तुमचे कितें देंवन आयिल्लें जेजून येवन सगळें रद्द केलां, डिसमिस केलां. ऐका हेब्रां बरयल्लें पत्र 10 वळ 5 ते 12. या पासूनच आपण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळे बलिदाना आणि अर्पणा तुका नाका जाली. ऐकालें गी ह्या फुडां ताका तुमची बलिदानां नाकात, ह्या फुडां ताका तुमची अर्पणां नाकात. पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. कूड जाय ताका, तुजी कूड जाय ताका, न्ही तुमची कुडां. हांवें सांगलां कोरिंथकारां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 10 आनी वळ 19 आनी 20. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20. तुमची कुडां ताका नाकात, तुजी म्हजी आमची कूड ताका जाय. एक कूड तुवें तयार केल्या. ऐका कितें म्हणटा, तुमच्यो कुडी तुमच्यो कुडी तुमच्यो कुडी तुमच्यो कुडां न्हय. खंयच्याय कुडांनी, खंयच्याय खट्टोनांनी, खंयच्याय तेंपलांनी, खंयच्याय देवळांनी, खंयच्याय मनशान बांदलेल्या इगर्जांनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना. मेळचो ना भाव, खंडीत मेळचो ना. देखून हांगा म्हणटा तुमच्यो तुमच्यो कुडी कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुम्ही नेनांत घे. तुम्ही नेनांत घे. तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करताले. आत्म्यार्प देव म्हळ्यार आत्मो, देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार सत, देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार सकत, देव म्हळ्यार जानवाय, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार समाधान, देव म्हळ्यार काकलूत, देव म्हळ्यार जीव जिवीत. तसो देव ह्या रुपार तुमचे थंय वस्ती न्ही करताले. मोठ्यांनी बॉम्ब्यांनी ह्या इमाजेनी ह्या पिंतुरांनी बदलाक जीव आशिल्ल्या मनशांच्या मनांत काळजांत कुडींत तो बिडार करूंक कशी व्हरता. देखून मुक्ली वळ म्हणटा देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. ताचें मंदिर ताणें बांदलां भाव भयणीनो. देवान ताचें मंदिर ताणें बांदलां आनी आमी व्हडलें मंदिर बांदता. इसायाच्या बुकांत 60 आनी 6 वळी एक सांगता. आयजाया चॅप्टर 66 verse 1. कसोलें मंदिर म्हूण तुमी म्हजे खातीर बांदतात. आकाश म्हजें सिंहासन, धर्न म्हजी पांयासान, येद्या व्हडल्या महान देवाक कुडां बांदतात. ऐका सर्वेस्वर अशें म्हणटा, सर्वेस्पर म्हणटा आकाश म्हजे आकाश सिंहासन, म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजे पांयासन, पृथ्वी म्हजी पांयासन. म्हजे पसत म्हजे पासत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत. पळया कशें आसात देवाचे उतार. म्हजे पासत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत. म्हज्या विशेवाचो जागो म्हज्या कसलो जायत. विशेवाचो जागो कसलो जायत. हांगा जेजू कितें म्हणटा पाटी आतां दुसऱ्या वाचपाक कितें मानलां म्हजे खातीर तुवें एक. या पासूनच आपण संवसारान येताना क्रिस्तान म्हणलें बलिदान आनी अर्पणा तुका नाका जाली. बलिदानां नाकात, अर्पणां ताका नाकात. पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. कूड जाय. परतून पाटी रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 12 वळी एक कितें म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 12 verse 1. तुमकांच तुमी एक जिवें बलिदान जावन भेटया म्हणटा सांत पौल. न्ही तुमच्यो काणीक, न्ही तुमची पुराय. देखून ह्या एका जाग्यार मात्र तुमकां कोणाक कितें काणीक घेवन येवंक हांगा कांय हांगा वत्ता येना. ह्या काणीक घालूंक वत्ता येना. ती तुमी देवाच्या मोगान सुवार्थच्या कामा खातीर तुमच्या बऱ्या मनान तुमी दिवची शिवाय ह्या एका जाग्यार मात्र ह्या विशयांत उल्लेख येना, ह्या विशयांत अनाउन्समेंट येना, ह्या विशयांत टीव्हीर एडवर्टायजमेंट येना. कित्याक आमी कशी व्हरता हें कितें तें. तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेल्या ओड काकुलतीचो उगडास काड. देवान काक कोळतो दाखयलेल्या खातीर जेजू मुखांत उडास कान हांव तुमचे लागीं तुमच्या लागीं प्रार्थना प्रार्थिता. ताका मानता तसले ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण हे दिले. जाय ही जावन आसा वर्ती काणीक. तुमकांच तुमी पवित्र करा, तुमकांच तुमी एक जिवें बलिदान जावन ताका समर्पण करा. जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत न्ही. आज आमकां मागीर कळटलें मेल्ल्या उपरांत कोणेंच पवित्र करूंक जायना भावां भयणी. मेल्ल्या उपरांत एक मनीस अंतरलेल्या उपरांत त्या मनशाक त्या मनशाचो आत्मो कोणाय वरवीं पवित्र करूंक जायना. कितेंय करून पवित्र करूंक जायना. कित्याक पटवून पडल्यात, कित्याक पटवून पडल्यात. देखून आमी दीस रात हांगा वावरता. जीव आसतना आमी पवित्र जायचे, जीव आसतना आमी नितळ जायचे, जीव आसतना आमचे आत्मे सालवार जायचे. आज जायत्यांक हें सत कळीत ना. देखून रद्द केले. आतां मुखार आयको मेळटली ती पयलींची कितें आसा तुमी आयकोन आयलें तें जेजूनच रद्द केलां न्ही जेरीन. म्हाका तुमी दूर जाल्यार हांव कांय त्या विशयान भियेना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार म्हज्या मुखार आसा. जेजून रद्द केलां तें. एक जिवें बलिदान जावन तुवें भेटयचें म्हणटा देवाचें उतार. आनी
हे जावन तुमचे आत्मीक बलिदान. आत्मीक बलिदान नाही कुडीचें बलिदान. आत्म्याचें देणे आपणावन आत्म्याक तुवें तुज्या काळजांत दवरून आत्मीक बलिदान. स्वतान आनी आत्म्यान ताजें आराधन कर. स्वतान आनी आत्म्यान ताजी स्तुती कर. स्वतान आनी आत्म्यान ताजी सेवा कर. वडल बाबा स्टॅनीन कितें सांगलें? कित्याक आमी अशें सुटसुटीत? कित्याक आमी हर एक घडी खंयच विबाडी नासतना? हांगाय तुमी पळयतात खंयच्याय जाग्यार आसतना टेक ओवर म्हणटा आमी. म्हजें सेशन जाल्यार तुमकां एकच एक मिनीट थंयसर चिंतूंक आमी सोडिना. हांगा कशें आनी एकलो उबो रावता. म्हजें शिकप जाल्लें शिकोवन जाल्लीच खाली तुमकां भायर वचोंक दिता. केदाळा ती ब्रेक असल्या वेळा मात खंयसरी आसचें ना हें टेक ओवर. केदना म्हजे हांगा वावर जालो आनी एका भावान हांगा येयसी ताज्या मदें तुमकां हांगासर इशीन तिशीन पळोवंक कोण येता म्हणून चिंतूंक तुमकां अवकाश आसपादच ना. हर एक मिनीट आमी शिस्त्यान हांगासर तशें मांडून हाडलां. कित्याक म्हळ्यार तुमकां समजायची आत्मीक बलिदान. देखून हांवें जायते फावट सांगलां हांगा येवन कोणाक वत्ताय ना. कोणाक वत्ताय केल्या पूण हांगा आयलेल्या उपरांत सत्राय आसा. भितर तुमी कुशान आयल्यात. भितर आयिल्ल्या उपरांत सत्राय दिता हांव. पूण भायर तुमी गेल्ल्या उपरांत तुमच्या फाटल्यान येवन कोणाक येदोळ सत्राय दिल्ली आसा? सत्राय दिल्ली आसा या वत्ताय केल्ली आसा? तें म्हजें काम न्ही. तें जेजू कितें म्हणालो फाटीं वसायच्या दुसऱ्या वचपाक? ओम बलियो आणि दोष परिहाराची बलिदानां तुका ओम मानवली बलियो ना. म्हाका नाकात. दोष परिहाराची तुमचे केस तासून ह्या काळान तुमचे प्राजीत करून तुमचे उपादेश करून तसले बलिदान दोष परिहाराचे बलिदानी म्हाका नाकात. तवळ हांवें म्हळें पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हज्या विशयान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. कित्याक आयला तो? पवित्र पुस्तकान बरयलेलें ते जारी करूंक आयला. बापाची खुशी करूंक तो आयला. आज वर्तें बलिदान जावन आसा. वर्तो त्याग जावन आसा. तुवें आनी हांवें बापाची खुशी करची. ताजे म्हूण वर्तें बलिदान ना. तुजी खुशी करताय पळय तें देवाक मानवाना. तू तुजी खुशी करताय न्ही. तुका जाय जाल्यार बरें तूं करताय न्ही ती देवाक मानवाना. ह्या तुज्या वडिलाची खुशी करता न्ही ती देवाक मानवाना. तुज्या संस्थेची खुशी करताय ती देवाक मानवाना. तुज्या ह्या संवसारी पदवेदारांची तू खुशी करताय ती देवाक मानवाना. केवळ ताची कोण खुशी करता ती मात्र देवाक मानता. आमी वाचता मार्काच्या मांजलांत अवस्व 3:35. मार्क चॅप्टर 3:35. कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण. जेजू कितें म्हणटा ऐका. मार्क चॅप्टर 3:35. जो कोण देवाची खुशी करता. कोण धर्मांत आसा ती ताजी भाव भयणी न्ही. मनशांनी केल्ल्या सभेंत आसात ती देव जेजूची भाव भयणी न्ही. उक्त्यान सांगता धैर्यान सांगता वो म्हजो संस्थो वो म्हजो पंगड ही म्हजी सभा वो म्हजो मेळ वो म्हजी कितें सोसायटी हे न्ही. कितें बरयलां? जो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव. तो म्हजो भाव म्हणटा जेजू. म्हजी बहीण आणि म्हजी आवय. तीच म्हजी भयण तीच म्हजी आवय. कोण बापाची? जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 2:17. 1 John chapter 2:17. जुवां जेसो शिसी जेसो सांगता आसोनी जेसो आयकोनी वळखोनी जेसो वर्तो मोग केल्लो जेसो शिस कितें म्हणटा 1 John chapter 2:17. संसार आणि त्याचे ओंदवण्या अंतरतात. सगळे अंतरता भाव भयणी. तुज्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानूना पुरा तुजी कितें संस्कृती देवन आयला. तुज्या मालगाड्यान कितें सगळें शिकयलां ती बुती घान घेवन तू बसलाय सगळे अंतरता. पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बळता. देखून ताणें मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळ. पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू. पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू. स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार. कितें वाचलें बाये? संसार आणि त्याचे ओंदवण्या अंतरतात. संसार अंतरता. संसाराचे संस्कृती रिती रिवाज्यो धर्म जात कात कुळ भास संस्थे संघ सभा सगळी अंतरता. पूण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता जेजू बरी. तो सदांकाळ बळता. तो मात उरता बाळता सदांच जियेता. ती खुशी करूंक देखून हांगा जेजू कितें म्हणालो आयच्या दुसऱ्या वचपांत देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला.
संसाराच्या अधिपतींची, संसाराच्या या श्रेष्ठ याजकांची, या पिलाताची, हेरोदीची, या आनी कोणाची कुशी करूंक जेजू संसाराक येवंक ना. बापा तुजी कुशी करूंक हांव आयला. आनी पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, ओम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली. नाका जाली मानवानांत नाका. ती बलिदानां ताका नाका. ते पयलें देवाक वळखा नासलेल्या वेळार तुमी चिंतलें की काय मानव आतात कोण ना म्हणून. तुका मानवाली नात देखून तोय भर काडला तुमचे तावन. बलिदानां भेटोन सो कली बली, पातका बली, शांती बली, अन्न बली आनी दोश बली न्ही. लेवी शास्त्रांत दैत्य बली आसात. खंयची बली नाका. सर तुज्या पातकांक ताणें बली भेटयला म्हणून बेगीन तुमकां आयको मेळटलें. तुजी बलिदानां ताका नाकात. तरी ही सक्कड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचीच असली. त्या वेळार नियमशास्त्र आशिल्लें. नियमशास्त्रा प्रमाणे इस्रायल पर्यंत जियेचे आशिल्ले. मोइजे मारिपात नियमशास्त्र तांकां दिल्लें. ऐका मागीर पटये जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1 आनी वळ 17 कितें म्हणटा. धर्मशास्त्र कोणा तावन आयिल्लें. कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात दिल्ले. नियमशास्त्र म्हणजे धर्मशास्त्र मोइजे मारिपात दिल्लें आयिल्लें. पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आतां आयिल्ले. तुका नियमशास्त्र जाय की तुका सत जाय. तुका मोइजे जाय की जेजू जाय. धर्मशास्त्र जाय की तुका कृपा जाय. पळय परतात परतेन वास. कित्याक धर्मशास्त्र धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात दिल्ले. मोइजे मारिपात आयिल्लें. पूण कृपा आनी सत कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयिल्ले. म्हाका आज कृपा लाभल्या. सत म्हाका कळीत जाला. सतान म्हाका सुटका दिल्या. कृपेन म्हाका आज जियेशें केलां. देखून हांगा कितें वाचलें तुवें दुसऱ्या वाचपांत. तरी ही सक्कड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे ही भेटोवचीच दोष असली. बलियो, अन्न बलियो, पातका बली, शांती बली आनी कली बली नियमशास्त्रा प्रमाणे आसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी कुशी करूंक हांव आयला. परत्यान तो सांगता. नियमशास्त्र पाळून कांय फायदो ना भाव भयण. जर तर आमी देवाची कुशी पाळिना तर. जर तर देवाच्या कुशेक आमी काल्तिमान घालिना तर. मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5:20 जेजूनच म्हणा, तुमची धर्मदिश्ट त्या जुदेवाच्या धर्मदिश्टां प्रास बरी जाल्ल्या करी तुमी सर्गीच्या राजांत रीक आनंद म्हणा. मॅथ्यू चॅप्टर 5:20. देखून हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी फरिसेवांचे शास्त्रियां आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास, धर्मदिश्टी प्रास, तुमची धर्मदिश्ट तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले चड करीत बरी जाल्ले खरीत. तुमी सर्गींच्या राजान रिकची नात. देखून धर्मशास्त्र काणयोन आमी सर्गाक वचूंक जायना. नियमशास्त्र काणयोन आमी सर्गाक वचूंक जायना. कित्याक ते नियमशास्त्र पाळटले फारिजेव जुदेव. तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां आपयलां. कोणाचो पाटलाव करूंक, कोणाची कुशी पाळूंक. देखून सांगा कितें वाचलें. उपरांत तो म्हणटा, तुजी कुशी करूंक हांव आयला. तुजी कुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयलेंचे आराधन स्तुती रद्द करता. पळया न्ही, बापाची खुशी करची म्हळ्यार संवसारांत पळय देवाक वळखा नासलेल्या वेळार तुमकां चलती मागणी आनी खंयची मागणी, हें करूंक तें करूंक नव्यान करूंक तेच करूंक आनी कितें करूंक शिकयलां न्ही. हांवें शिकोवना. ताच्या पयलें तुमकां हें शिकयलां कित्याक विसरल्यात म्हणून विचारचें. एका दिसा देवाक मान दिवन तुमकां दोतोन शिकयलें तें कित्याक विसरल्यात. एका दिसा देवाच्या जाग्यार कित्याक जायत्यांक दवरून बसल्यात. एका खऱ्या देवाक, निजा देवाक, बऱ्या देवाक हांव आसा म्हणलेल्याक कित्याक तुमी सत मानिनात. देखून साज आमचें थंय पवित्रपण ना, आमचें थंय भगवंतपण ना. आमी संवसाराक लबताल्या, संवसाराक चिटकाल्या, आमी संवसारी रितीन जियोवन आसा. देखून हांगा आयिल्ल्यांक पयले फावटी आयिल्ल्यांक हांगा पळय हें कितें म्हूण जाता. वय गिनेंगे पळया देवाचें उतार आयकोन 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 समजून पळया तुमी कितले सुकल्यात, फटवण पडल्यात म्हणून. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां माते वचो वांजेला वचो 22:29 मॅथ्यू चॅप्टर 22:29 कित्याक आमी फटवण पडल्या. तुमकां खरेंच पवित्र पुस्तक जानवें आसा जाल्यार हांवें सांगलें खंयचे सत आसा, गुट आसात, मिस्तर आसात, ह्या सतां आसात न्हय म्हणून रुजू करा. तुमकां पवित्र पुस्तकाचें जानवें आसा वय तर हांवें तुमकां सांगलीं सतां, हे मिस्तर, हे गुट तुमकां उगडापे केल्लें देवाची कितें आसा योजन, तें न्हय म्हणून तुमी रुजू करा. तुमच्या पवित्र पुस्तकाच्या जानव्यान पळया
कितें म्हणटा देवाचें उतर जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवण पडल्यात कितून पर्यंत कित्याक तुमी पटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना पवित्र पुस्तकाची समजून येना देखून तुमी पटवून देवाच्या पदवे विशयान ती कळीत ना देवाची पदवी कितें म्हणलें तुमकां कळीत ना देखून तुमी पटवून पडल्यात आमी पटवून पडलो 33 वर्सां हांवें सांगलां तुमकां 16 वर्सां सेमिनारींत आसून वोट म्हणून 5 वर्सां हांवें पटवून पडलो सांगोंक हांव भियेना कितें ही म्हजी साक्स सांग पावला बरी ही म्हजी साक्स 16 वर्सां सेमिनारींत 5 वर्सां संवसारी जिवानंत आमी पटवून पडलो पण फाटल्या 27 वर्सांत हांव पटवून पडोंक ना पडचो ना कित्याक 33 वर्सां म्हाका पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातल्ली 27 वर्सांत हांवें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आपणायल्या आनी ती जाणवाय कोण कोरिंथीयांक पयल्या पत्रांत 1 आनी वळ 26 तुमी चिंते नाकात आतां हाजी इल्ली परिक्षा करया हांगा कितें बरयलां थंय कितें बरयलां हें वाक्य कितें म्हणटा तें वाक्य कितें म्हणटा ती जाणवाय न्ही कितलीं पुस्तकां आसात कितल्यो वळी आसात ह्या वळींत कितें बरयलां त्या वळींत कितें सांगलां ती जाणवाय न्ही पवित्र पुस्तकाची जाणवाय कोण तरी पूण देवान आपयलेल्या 1 Corinthians chapter 1 verse 24 तरी पूण देवान आपयलेल्या आपयलेल्यांक जुदेवांक तशे हेर जातींच्या देवांक तशें हेर जातीच्यांक सगळ्यांक सर्वांक सगळ्या मनशाक वळाक क्रिस्तस देवाची सकत क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय क्रिस्तस देवाची जाणवाय आज क्रिस्ताक हांव नेसला देखून ती जाणवाय हांव नेसला न्ही पवित्र पुस्तक म्हाका सगळें कळीत आसा म्हणना तें बायबल क्विज करतल्या कडेन विचारा बायबला विशयांत खंयच्या बुकांत कितें बरयलां खंयच्या वाक्यांत कितें आसा हांव सांग पळया तें पळय बायबल क्विज करतल्या कडेन विचारा हांगा क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय जाणवाय ही जाणवाय कोण दिता एक गूट कोण उगडापे करता हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां लुकाच्या वांजेलांत 10 वळ 21 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22 बापान जेजू कळयल्ल्यो संगती कोणाक जेजू कळोवंक खुशी व्हरता तांकां शिवाय कोणाकच बापाची वळख ना म्हणटा लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 and 22 तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्ग संवसाराच्या दन्या जाणट्या आनी बुदवंतांत जाणट्यांत हांव लिपोवन दवरल्याय बुदवंत म्हणल्यार हांव लिपोवन दवरल्याय ह्यो लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें संगती ल्हानांक नेणट्यांक कालत्यांक दुबळ्यांक धाकट्यांक गरिबांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता हांव तुका अर्गां दिता वय बापा तशें करूंक वास वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें तशें करूंक तुका बरें दिसलें सगळे म्हज्या बापान आतां ऐका सगळें म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला म्हज्या आदीन केला म्हणटा जेजू पूत कोण म्हण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय बापा शिवाय हेर कोणूच नेना कोणूच नेना बाप कोण म्हण आनी बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आनी कोणाक पूत आनी कोणाक पूत जेजू क्रिस्त बापा विशयान कळीत बापा विशयान कळीत करता खुशी व्हरता ताचे शिवाय ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना कोणूच नेना देखून क्रिस्त जावं जाणवाय म्हळ्यार अर्थ वो एक गुट कोणें उगडापे करचे ही सता मिस्तर कोणें उगडापे करचे जाणवाय म्हणल्यार जेजून जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या पेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या कर पेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा ही जाणवाय देखून आतां पाटी सगळें आदलें रद्द केलां ताणें आनी दुसरी एक स्थापीत करता दुसरीच ताणें स्थापीत केल्या तर तुमी पयलींचे धनरावाजे की जेजून तुका दिल्ली म्हाका आमकां दिल्ली ती रीती रिवाज आमी धनरावाजे समाराच्या स्त्रीक ताणें सांगलें न्ही पयलींच्या तुमच्या संस्कृती प्रमाणे तुमी दोंगरार आराधन करतात आनी येजू देव जेरुजालेमांत आराधन करतात जेजून कितें म्हळें दोंगरार न्ही जेरुजालेमांत न्ही खंयसर खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवीत तांचे भेसांवांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवीत तांचे भेसांवांनी
मातेव शुभ वर्तमान अवस्वर 18 आणि 20. मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 20. जंय दोग वा तेग खंय सर दोग न्ही दोंगरार म्हणा न्ही पुणशेतान म्हणा न्ही खंयच्या कोपेलान म्हणा न्ही खंयच्या रावळ्यारान म्हणा खंय सर दोग वा तेग मुझे नावी सांगाता मेळटा ताच्या नावान न्ही धर्माच्या नावान संस्थाच्या नावान या खंयच्या संघाच्या नावान खंयच्या सेवकाच्या नावान तुम्ही हांगासर जेरीच्या नावान सांगाता मेळनाकात. देखून सांग जायते तुमकां वॉर्निंग दिलां. वॉर्निंग म्हळ्यार सत्राय दिल्या. तुम्ही फादर जेरीच्या रेतीरेक येतात म्हणून सांगा नाकात. या फुडां तुम्ही सांगा खंयसर दोग वा तेग जायते जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटात थंयसर आमी येता. कित्याक बरो येयला खंयसर ताच्या नांवान दोग या तेग सांगाता मेळटात. थंयसर जेजू आसा म्हूण जेजू सांगला. देखून खंयसर जेजूच्या नांवान थंयसर भाव भयणी सांगाता मेळटात. थंयसर हांव येता. ना जेरीचें नांव ना पुनरूरचें नांव ना डिवायन कम्युनिटी सेंटर म्हणून नांव. ना जाल्यार देवसाराची कामां नाश करूंक जायना भाव भयणी. देवसार ताजो खेळ खेळटा. जेरीचें नांव सांगल्यार देवसार ताजो खेळ खेळटा. पुनरूर म्हळ्यार पुनरूर म्हणटाना तुजें पुनर्जन्म जाता म्हणून तो कितें जाला घाबरला. देखून सामका पुनरूर परत्यान तुजें जिवीत रुपीत करच्या जाग्यार ताणें वेंचून काडलेल्या जाग्यार आमकां सांगाता हाडटा. न्ही वो एक यात्रीक जागो भिये नाकात. न्ही एक पुनरूर पवित्र जागो म्हणून. हांगासर आमी कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटा. हर एका संदर्भार हांगासर आमी सांगाता मेळटा जेजूच्या नांवान जेजूच्या पांयां तळा. देखून आदली रीत कितें केल्या ताणें रद्द केल्या आणि दुसरीच एक स्थापित करता. दुसरीच एक स्थापित करता. ताणें स्थापित केल्या. कशी स्थापित केल्या ऐका. येसू कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत एक एक वर्ड तुमच्या एक एक शब्द तुमच्या मोतीन कसया. देखूनच जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. आमी कशें पवित्र जाता. पुणशेतां वचून गी नोवेना करून गी दीस रात तेच भेटोवन गी या पयस पुसा सगळो दीस वाचून गी या जायत्यो रितीऱ्यो करून गी कशें हांव आनी तूं आमी पवित्र जाता. ती वळ परत येसू कुशेक लागून येसू कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या कुडीच्या ताणें कुडीचें समर्पण केलां. कुडीचो त्याग केला. कुडीचें बलिदान ताणें केलां. त्या एकाच बलिदाना मुखांतर आमी पवित्र जाल्या. आमी पवित्र जाल्या. जेजू वरवीं आमी पवित्र जाता. हांवें जायते फावटी सांगलां कम टू जीसस not for health, wealth and prosperity. Come to Jesus to get Jesus. पवित्र जावन कोणी जेजू सशी येनात. जेजूक सशी येवन तुमी पवित्र जातात. जेजूच्या काळार खंयचोच पातकी आपणाक जेजूक थंयसर आपोवन न्ही. जेजू सशी येवन ते पवित्र जाले. हर एकलो पातकी हर एकलो पिडेस्त जेजू सशी येवन जेजूक आयकून जेजूक आपोवन जेजूक सत्मानून ते पवित्र जाले. न्ही पवित्र जावन जेजू सशी येवचे. जेजू सशी आयिल्ल्या वरवीं हांव तुमकां सांगचें न्ही वस्त्र येतर येतात कशें येतात तुमी मुसुंडा काणी येवन मुस्कारां काणी येवन तुमच्यो सोंडा काणी येवन तुमी येतात. तुमकां बेजार जाता सांगतना. कोणा सशी म्हजे सशी न्ही. भार काणी येवन येतात भर काणी येवन येतात वजें काणी येवन येतात कोणा सशी. पूण हांगासर 5 दीस सगळें जेजूच्या पांयां तळा दवरून पाटी वेताना तुमचीं सोंडां आसलें कितें जाता. मुसुंडां आसलें कितें जातात. मुस्कारां आसलें कितें जातात. मुखां माळां जातात. मुखां खामालां जातात. फुलुल्लीं तोंडां मुस्कार आनी मुखां माळां जातात. हाळू जातात वय मू. पोरी हांगा जायत्यान साक्ष दिली 5 दिसांचे रेती उपरांत कितें जालें. हाळू जाली. कोणें पवित्र केलें तुमकां. आनी कशें आमी पवित्र जाता. जुवांच्या वांजेलांत अवसर 15 आनी वळ 5. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. जुवांच्या वांजेलांत अवसर 15 आनी वळ 5. कशें हांव आनी तूं आमी पवित्र जाता. न्ही पवित्र स्नानाक पवित्र स्थळांक पवित्र जाग्यांक वचून कोणी पवित्र जायनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जुवांच्या वांजेला अवसर 15 आनी वळ 3. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मार्फत येदोळस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. आमी नितळ जाता.
देखून हांगासर तुमी नितळ जाता उतरां वरवीं न्ही उदकान. हांगा कोणाक आमी बुडयना. कित्याक तुमी उदकान बुडल्यार 10 फावटी न्ही कितल्या जाण तुमकां बुडयल्यार तुमी नितळ जायनात म्हणून हांव जाणा. कित्याक आमचे भितरलें सैम नितळ करचें कोणी देवाच्या उतरान. कितें वाचलें बाय तुम्ही जाल्यार तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात उतरां मारिफात. येदोळच बेंडो नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यार. देखून तुजे जुवां बाबतींत म्हणाला हांव तुमकां उदकान स्नान दिता तुमी कुशी व्हरतात देखून. पूण म्हजे उपरांत एकलो येतलो तो तुमकां अज्ञान आनी उज्यान. उजो म्हळ्यार देवाचें उतर. हांवें सांगलां तुमकां. उजो म्हळ्यार तुमचो लांकडाचो उजो या गॅसाचो उजो न्ही. उजो म्हळ्यार कितें देवाचें उतर. जेरेमाया 23:29 जेरेमियाच्या बुकांत 23 आनी वळ 29 सांगता. जेरेमाया 23:29 देवाचें उतार जावन आसा उजो. तो उजो पवित्र उजो. थंय पवित्र दोंगरार जलच्या बोल्यांत आसलो तो उजो देवाच्या उतरांचो उजो. तुजे तें म्हजें तें आमचें आसलें कस्ताळ मेळ्ळें. तो काल कितें करता उलपोन काडटा. वडोल बाबा रोणीन सांगलें न्ही गे हांगा येता तो कचऱ्याचो डब्बो सुकान घेवन आयलो की ताका म्युनिसिपालिटीचे मेळोवनात. कुयेटा न्हू बाळवनूर आयलो. बाळवनूर तो कोटायलो तो कोटता पुनारूर आयलो जाल्यार येदो व्हडलो कचराचो डब्बो काडून येतना थंय तावन हांगा येता म्हणसर खंय ताका कचरो घालूंक जागो मेळूंक ना. खंय हांगा आयलो आनी कितें जालो कचऱ्याचो डब्बो खाली जालो मात्र न्ही नितळ जालो म्हणून ताणें व्हडलो सांगूं ना. कितें बरयलां म्हजे उतर उज्या सारखे नाही म्हजें काय. उतार उज्या सारकें. देखून आमी नितळ जाता देवाच्या उतरा वरवीं न्ही उदकान भाव भयणीन. उदक एक संकेत मात्र. आतां तुमकां कळटलें सभार संगती आमी पटवून पडल्या. आतां सभार संगती आमचे मुखार संकेत मात्र गुर्त मात्र उगडास मात्र. उदकाचो बाबतींत खाली संकेत तुज्या पाश्चातापाचो एक संकेत. आमी वाचता माथ्या वचवंजेला वचो 3:11 मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 तुमी जेजू थंय फाटीं परतल्ल्याचो गुर्त जावन म्हणटा देवाचें उतर. एक मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 देवा थंय तुमचे पाटी परत्यान्याचो. देवा थंय तुमी संवसाराक लाभ जाल्ली तुमी आतां देवा थंय फाटीं परतल्ल्याचो गुर्तू म्हण गुर्त मात्र. एक गुर्त. पूण नितळ करचें कोणें पवित्र करचें कोणें. आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्व 17:17 जॉन चॅप्टर 17:17 जुवांचो वांजेल अवस्व 17:17 कितें म्हणटा सता वरवीं तूं तांकां पवित्र वरवीं कर. तूं तांकां संस्कारलेलीं कर या पवित्र कर. तुजे उतर सत. तरी आमी कशें पवित्र जाता पवित्र जाग्यांक वचून गी पवित्र जाग्यांक वचून गी वेग्गी आमकां आयको मेळटलें मोरी कशी पवित्र जाली. वेग्गी आमकां आयको मेळटलें एलिझाबेथ कशी पवित्र जाली. परतन वाचती वळू सता वरवीं तूं तांकां पवित्र सता कर. वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजे उतर सत. तुझे उतार सत. देखून उतार देवाचे उतार आमकां पवित्र करता. देखून आमी परत परत नितळ जायचे आनी चड आनी चड पवित्र जायचे. चिंतनांनी उतरांनी भोगणांनी सगळीं आमची पवित्र जायचे जाल्यार एकच वाट भाव भयणीनो देवाचें उतार. जितले फावटी तुमी आयकता शुक्राचें सोनवाराचें जितले फावटी तुमी हांगा येवन वस्तेरीत करता तितले फावटी तूं आनी हांव आमी आनीकी चड आनी चड आनी चड पवित्र जाता. तुमी हांगा येवचे काय ते एडवर्टायज म्हणची दिनाकात. तुमी येया आनी येनासर रावा. तुमच्या बऱ्याक सांगचें तुमकां पवित्र जावंक आसा चिंतनांत. तुमकां पवित्र जावंक आसा उतरांत. तुमकां पवित्र जावंक आसा काळजांतल्या भोगनांत. तुमकां पवित्र जावंक आसा तुमच्या सगळ्या कुडींत तुमच्या सगळ्या जिणेंत तुमच्या सगळ्या वावरांत. एकच वाट कशें पवित्र जावं सता वरवीं तूं सता वरवीं तूं तांकां पवित्र पवित्र कर. कर. तुजे उतर सत. एकच वाट. कितले पुणशेतांगे वचून कांय जायना. हांवें सांगलां तुमकां कितले जाण रिक्षा ड्रायव्हर टॅक्सी ड्रायव्हर आनी कितें ट्युरिस्ट बसां कितल्या जाणां लाखांनी तांकां थंय खंय पुणशेताक व्हरतात फाटीं हाडटात व्हरतात फाटीं हाडटात. तुमी एकच फावटी गेल्यात ते वर्साक हर एक दीस म्हणल्यार बरी हर एक हप्तो म्हणल्यार बरी वेतात. ते कांय बदलतात गी त्या जाग्यान तांकां बदलिलां गी जे गेल्ले बदलल्यात गी. जावं पळय तुमी केस तासून आयल्यात जावं पळय तुमी घाल शेंडी दवरून आयल्यात जावं पळय तुमी आनी कितें करून आयल्यात बदलल्यात गी बदला ना भाव महिना. देखून ताता पाटये आदल्यो रिती ताणें सद्या रद्द केल्यात मात न्ही ताणें भेटयलेल्या ताच्या कुडीच्या बलिदाना वरवीं मात्र आमी पवित्र जाता. ती वळवास येस कुशेक लागून येस कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात एकाच बलिदाना वरवीं सगळे मनशाक कळो आमी पवित्र जाल्या. आमी पवित्र जाल्या.
मात्र न्ही मुखली वळ जाता 17 ऐका 11वी वळ 17 ऐका खंयच्याच संवसारांत खंयच्याच जीव आशिल्ल्या ह्या जगान श्रेष्ठ ह्या जगान प्रधान ह्या जगान या आनी खंयच्याय सोम्याच्या सेवकान कितेंय केल्यार तूं आनी हांव आमी पवित्र जायना भाव भयणीनो हें सत म्हजें न्ही देवाचें उतार सांगता ऐका 11वी वळ हरी एक याजक हर एक याजक दिसपडते कोणी तो जावन दी याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता वय सदांय आमी मीस भेटयता हांगा आमी हर एक दीस सकाळीं 6:30 हांगा रिती नातल्यार 6:30 हांगा आमी मीस भेटयता आणि परत्यान परत्यान भेटयता 300 बलिदाना भेटयता वय शुक्रार जावं सोमार न्ही सगळो हप्तोभर आमी भेटयता तरी या बलिदानाक तरी खंयच्याच याजकान भेटयल्ल्या बलिदानाक पाप कटची सकतच ना पाप काडची सकत जीव आशिल्ल्यांचे ते पाप इमिसाचे बलिदान काडिना जाल्यार मेल्ल्यांचे पाप इमिसां कशीं काडतात मुझे उतार न्ही जीव आशिल्ल्यांचे पाप पाताक ह्या जगांनी भेटयलेल्या बलिदाना वरवीं वास ती वळ वास तरी या बलिदानाक पाप कटची सकतच ना पाप काडची सकतच ना कित्याक ना म्हण हांव सांगता तुमकां हेब्राव बयल्या पत्रांत वचो 5 वळ 1 to 4 ऐका हिब्रूज चॅप्टर 5 वर्स 1 to 4 कित्याक खंयच्याच ह्या जगान भेटयलेल्या मिसा वरवीं बलिदाना वरवीं तुजी म्हजी आमची पदकां बक्षानात कित्याक ऐका हरी एक श्रेष्ठ याजकाक मनशा मदलो विंचून काडतात आणि मनशाच्या तर्फेन देवा वजीर सेवा करूंक पातका खातीर काणिको आनी बलिदाना भेटोवंक नेमतात ताका नेमला पातकां खातीर बलिदाना भेटोवंक कळ्ळें मू पातकां खातीर बलिदाना भेटोवंक ताका नेमला रावा नाकात मुखार ऐका तोस अस्क जाल्ल्या नेमते अस्कत तोय पातकी जाल्ले नेमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता आनी येस अस्कतकायेक लागून जसे पर्जेच्या पातका पासून तसे आपल्याच पातका खातीर ताने बलिदाना भेटय जाय उडास काण पर्जेची पदकां कोणें बक्षिल्यांत आतां आयको मेळटा पर्जेची पदकां कोण बक्षिता आपणाची पदकां कोण बक्षिता आतां पाटी हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 11 हर एक याजक दिसपडते आपले मण्यारपण चलयता पर्जेच्या पदकां खातीर ताच्या पदकां खातीर मण्यारपण चलयता आनी परत्यान 300 बलिदाना भेटयता तरी या बलिदानाक खंयच्याच याजकान भेटयल्ल्या खंयच्याच बलिदानाक पाप कटची सकत कोणाचेच पाप काडची सकत ना पूण क्रिस्तान या बलिदानाक पाप काडची सकत आसा खंयच्याक क्रिस्तान सर काळांच्या सर पातक्यांच्या सर्वांच्या पर्जेच्या याजकांच्या प्रधान याजकांच्या श्रेष्ठ याजकांच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या त्या बलिदानाक तुझे म्हजे आमचे पाप काडचे सकत आसा देखून जीव आसतना ते मानून घेया तूं जीव आसतना मानून घेया देखून ताणें सांगलें मेल्ल्या उपरांत ती जीव आसतना जेजूक थंय वळखोना जेजू तांच्या खातीर रगत व्हरून कुर्सार मारून तांकां पदकाच्या बॉक्सांनी जोड दिला म्हणून तांणी पातयेवनान पिवन बेबदेस जावन वाटेर पडून मेल्यात तुमी मिसां भेटयतात तुमी चिंतात तुमी भेटयल्या मिसा वरी तो ताजो आत्मो साल्वार जाता खंडीत जायना बदला जीव आसतना देवाचें उतार ऐक जेजू हांवें केल्या सर पदकां खातीर हांगा एकलो वस्ते रितीन भाव आसलो म्हाका मेळटाना तो रडलो हांगा साक्ष दिताना तो रडलो म्हाका मेळिल्लें जिवीत हांवें होगडायलें 10 वर्सां हांव परत्यान संवसाराक गेलो हांव वाचलो आनी परतून म्हाका अवकाश मेळ्ळो परतून पदकाच्या बक्षांनी जोडून म्हाका भाव जालें म्हणालो जीव आसतना पदकाच्या बक्षांनी देखून हांव ह्या एका जाग्यार मात्र मेल्ल्यांक हांव मीस भेटयना कित्याक म्हळ्यार सत तें कोणी कितें म्हणून दीत आनी मेल्ल्या भशेन आचार आनी करिना थोड्यां बेजार जावं पडूं मेल्ल्या भशेन हांव आचारान करिना कुटुंबांत आसून कांय ना म्हाका 7 दिसाचे मीस म्हयन्याचे मीस वर्साचे मीस म्हाका ना जीव आसतना आमी मिसां भेटयल्यांत त्या मिसान तुमी बगीदार जाल्यात त्या दाळा जेजूक तुमी वळखल्यात तोच म्हजो संतोश भावार्थान तुमी जियेल्यात भावार्थान कोण जियेल्यात जो म्हाका सत मानता तो मोरात तरी जियेतलो म्हण जेजून सांगलां देखून तुमी जेजूच्या एकवटान जेजूच्या महिमेंत भागीदार जावन आसात म्हणून हांव सत मानता आनी जेजूक वाखाणटा आज तुमकां कळाजे कांयच बेरान नासतना उलयता कित्याक ती वळ परत्यान मास 11वी वळ
एक याजक हर एक याजक दिसपडते आपल्या मन्यार दिसपडते आपल्या मन्यार पण चलयता आणि परत्यान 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 तिनसे बलिदाना तीनशे भेटयता बलिदान परत परत भेटयता तरी या बलिदाना खंयच्याच याजकान भेटयल्या खंयच्याच बलिदानाक पाप कडची सकतच ना. म्हणजे उतार गे फादर जेरी सांगता म्हणून सांगा नाकात देवाचे उतार सांगता म्हणून उडास दवर न्हय उतार कांड सांगा कोणाकी आमकां हें सत कळीत जालें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा पूण क्रिस्तान भेटयल्ल्या सर काळांच्या पातका सर काळांच्या सर्वांच्या सर पातकांक एकच बलिदान भेटयलें एकच बलिदान भेटयलें आणि तो आता देवाच्या उजव्याशी बसला. आणि बलिदान भेटोवन तो जिवंत जावन देवाच्या उजव्याशी बसून आसा न्ही पोटान न्हिदोन आसा देखून आमी जिवंत जेजूक महिमेवंत जेजूक हांगा परगट करता. जोन्स वंजेला वस्वरी 1:18 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:18 जोन्स वंजेला वस्वरी 1:18 कोणी देवाके दिनस पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा जेजू आसा ते आतां एकलेच पुताक बापाची आमकां वळख करून बापाची दिल्या. आमकां वळख करून दिल्या बापाच्या गोपांत तो आसा महिमेन तो आसा. ह्या अपोस्तलाची कृत्या 7:50 Acts chapter 7:55 तो देवाच्या महिमेंत आसा न्ही न्हिदोन आसा जिवंत जेजू जिवंतपण असो भरवसो तुका दिवन आसा ताका सत म्हणटल्यान ताजे समेत सर्गीच्या राजांत बापाच्या गोपांत देवाच्या महिमेंत तुका आनी म्हाका आमकां जियोंक फावो जातलो म्हणलो भरवसो भावार्थ पत्त्यांनी विश्वास दिवन तो गेला. ऐका पूण स्तेफन पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट रावलो तो हळू देवाची महिमा ताणें पळयली आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो पुन्हा जिवंत जाला. हा जेजू सत म्हणताय तरी जेजू तुझ्या म्हणजे आमच्या पत्कां खातीर रगत व्हरून कुर्सार मरोन तुका आनी म्हाका आमच्या पत्काच्या बक्षान जोन दिला आणि ह्या घडये ताणें म्हजो जेजूचो मोग करता म्हणजे जेजूचो पाटलाव करता म्हणजे जेजूक मात्र म्हजो सोमी सोडवणदार म्हणून स्विकार करता म्हण तुमी ह्या घडये येता निमानो श्वास पर्यंत ह्या संवसारांत सुटका सोडवून जोडून जी येता जाल्यार तो येतलो व्हरतलो आपूण आनी ताच्या गोपान तुमकां दवरतलो. देखून सामी वाचता पेद्रूचें पयलें पत्र 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1:18 and 19 पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अवस्वरी 1:18 आणि 19 तुमच्या पूर्वजांत देवून आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालेंतली देवाचे उतार सांगता पेद्रूचो सांगता कोणी न्ही पेद्रूच पयलो मालगोडो पाप साहेब हांवें सांगल्यार तुमकां थोड्यांक दुखता पेद्रूच सांगता आमच्या पूर्वजांत देवून आयलेल्या म्हणजे आमच्या सर्वांच्या पूर्वजांत देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालेंतली आमकां पूर्वजांत कितें देवून आयलां भाव भयणी व्यर्थ जिवन म्हणटा देवाचे उतार त्या पूर्वजांत देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांतली सालेंतली तुमकां सोडयल्यात कोणे म्हण तुमी जाणात अशें सोडयले रुपयान वा शेतांनी न्ही सांतांनी न्ही देवाच्या सेवकांनी न्ही या आंजांनी न्ही आनी कोणी न्ही अशें सोडयल्लें. बगार आई बावेन आनी कतावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान वळ्ळे आनी सत पेद्रू तोंड ऐका ह्या लाद्रूक तुमकां आयकोंक नाका जाल्यार त्या पेद्रूक तरी तुमी ऐका न्ही अशें सोडयल्लें. आई बावेन आनी कतावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान देखून सांगता जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणे केली रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवून ताणे केली अपराध सोसून पत्कां भोगसून सुटका आमकां दिली अपराध भोगसून आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयले आमकां सोडयलां जेजून मात्र पूण ह्या बलिदानाक कित्याक ही ह्या जाकान भेटोवची बलिदानां ह्या पर्जन ह्या जाका सुवें सांगाता मेळून भेटोवची बलिदानां कित्याक कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 11:20 आनी 7 हांव ऐका 1 Corinthians chapter 11:26 वो सोडयलेलो उगडास ह्या सोडवणेचो सुटकेचो उगडास ऐका कित्याक
जितले पोटी तुम्ही वो उंडो खातात जितले पोटी तुम्ही उंडो खातात आणि ही काल्स ही पियेतात काल्स तुम्ही पियेतात तितले पोटी इतले पोटी सोमयांचे मरण तो सोम्याचे मरण ताजे मरण कुर्साचे मरण रक्ताचे वरण एसर तुम्ही परगट करतेल्या तुम्ही परगट करतात तो तुझ्या खातीर मेल्लो म्हणून रगत वरयला म्हणून कुर्सार उमकाळा म्हणून तुम्ही परगट करतात आणि 23वी वळ 23 जे कितें सोम्या लागचे हांवें घेतला तेंच तुमकां हांवें सांगून दिला हांवें सांगून दिला म्हणजे सोम्या जेजून आं. तो 12 दिन जालो त्या राती उंडो उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो अर्गान तो मोडलो आणि म्हळे ही म्हजी कूड ही म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची तुमचे पासून दिवची हे म्हज्या उगडासा करा हे म्हज्या उगडासा हे करा म्हज्या हा कित्याक मिसाचें बलिदान कितें जावन आसा ताजो त्याग ताचें बलिदान उगडासाक जितले पटी तुम्ही करतात तितले पटी उडास काडटात न्ही कोणी तुका व्हडलें केलो म्हणून तुजो व्हडलो भर आसलो रीण आसलो भर कोणी घेवन सोडयलो परत्यान परत्यान उडास करताय की ना परत्यान परत्यान ताका स्तुती करताय की ना आज हांव हाळूच जाला आज म्हजें रीण फारीक जालां ताणें फारीक केलें ना तर तुज्यान म्हजें आमचें व्हडलें रीण फारीक केलां कोणें व्हडलो भर वजें काडून उडयलां कोणें परत परत उगडास करच्या खातीर पवित्र बलिदाना मुखांतर परत परत आमी उडास काडटा उगडास सबार जाणांक तातूंय थोड्यांक आस्पाद आसल्यार देवाचें उतर सांगता हांव देवाच्या उतरां भायर कांय सांगना देवाच्या उतरां भायर हांवें कितें सांगलां जाल्यार म्हाका दाखोवन दिया खंडीत जावन तुमच्या कडेन माप मागता हांवें सांगलेल्याक सूख म्हूण वळखाता आतां पाटये 12वी वळ कितें म्हणटा पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें आणि तो आता देवाच्या उजवेशी बसला हे सत माना भाव मेरे जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत सत मानूंक अवकाश ना त्या ग्रेस्त मनशा बरी दुबलो लाजार ताका देवदूतांनी व्हरून गेलो अब्रामाच्या उस्क्यार बसयलो पूण ग्रेस्त मनीस खंय गेलो पाताळा गेलो थंय उज्यांत लासतना अब्रामा म्हणालो न्ही पूण जेजून कितें म्हळें थंय तांव इशीन येवंक जायना इशीन तांव थंय न्ही म्हज्या भाव आसात तांकां तरी अब्राका लाजराक धाड तो वचून सांगून दी ना तांकां सांगूंक वाचचें आमी त्या दाळ तुमकां समजता लुकास वांजेला वचो 16 वळ 22 तावन लूक चॅप्टर 16 वर्स 22 ऑनवर्ड्स लुकास शुभ वर्तमान वचो 16 वळ 22 तावन थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाच्या कुशीन बसयलो देखून कोणाय की तुमच्या मोतीन आसा मेल्ल्या उपरांत हांव मेल्यार वण्णी हांव सोरो पिवून बेबदो जावन वायट करन खुणी करन सगळें पाता कादान मेल्यार वण्णी म्हजी बायल आसा मिसान दिवंक म्हजी भुरगीं आसात मिसान दिवंक म्हूण चिंता जाल्यार ऐका ग्रेस्त मनीस मेलो दोगी मेले आणि ताका व्हरून पुरलो ग्रेस्त मनशा वचून पुरलो पाताळी वळवळ्यामध्ये असताना ताणे आपले दोळे उबारले थंय पाताळांत आसा हांवें सांगलां न्ही आमकां सजा जाल्यार वण्णी सरकार आमकां माजा आनी कोण हांगासर संवसारांत मारता माजा तांकां मेळटली कोणांत सजा कोण संवसारांत मारतात माजा तांकां मेळटली सजा कोणांत आनी वळवळ्यामध्ये तो आसतना आणि पयस अब्रामाक आणि ताच्या कुशीन बसून असलेल्या लाजराक ताणे देखलो आनी कितें म्हणालो आणि बहुमान म्हळे अब्राम बापा म्हजी बिरमोत चिंत अब्रामाक तो आपयना अब्रामा तूं ये म्हणना अब्राम बापा म्हजी बिरमोत चिंत हांगा ह्या उज्याच्या आंकड्यांत हांव वळवळटा लाजरान आपल्या बोटाची ते मेटी लाजराक धाड म्हणटा तो हांवें म्हजें उश्टें दिलां ताका संवसारांत आसतना हांवें बरें खावन पोट भरून खावन मग लाजराक सुन्या घालचें सुन्यान केल्ल्या उपरांत उरलें उश्टें दिलां ताका देखून आतां लाजराक धाड आपल्या बोटाची ते मेटी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशे ताका हांगा धाड अब्राम कितें म्हणालो पूण पुता तुजे जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें संवसारान बरें सूख भोगून उरल्यांक तूं आतां म्हजे खातीर मिसां भेटय म्हजे खातीर तेर्स भेटय म्हजे खातीर नवेनां कर म्हजे खातीर दिंबी घाल म्हजे खातीर हात वयर कर कांय जायना कित्याक हे म्हजें उतार न्ही जेजूचें उतार कितें म्हणालो अब्राम पुता तुजे जिणेंत तुज्या जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें कितलें सूख भोगल्लें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें असो उगडास कर पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आतां तो सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय ना सुटका कित्याक आमकां हें सत प्रकट करून कित्याक आमकां भिरांत जीव आसतना कित्याक सगळ्यांकी तयार करूंक बऱ्या मरणाची कृपा जोड दिवंक कित्याक आमकां भिरांत हांव अशें तुमकां सांगून तुमकां बेश्टतांगी तुमकां तयार करता तुमचें जिवीत आनीक बरें करता की वायट करता
आमचे ते असले मेळे वायट आसूच पण खाण उडे तांगी या आनी तुमकां मेळे जावंक वायट जावंक बुरशां जिवीत जिवंक आमी तुमकां वाट दाखयता तरी हेरांनी कित्याक अशें निसत धरून मानून घेवन कित्याक सांगून नजो आमचें काम कितें कालच्या दिसा सांगलां पासवो सरव दिवन हांगा संवसारांत आसतना सोम्याचे एकवटान दवरचे हर एक घडी हर एका वेळा हर एका जाग्यार खंयच्या घडये तो आयल्यार आमकां भिरांत ना तशें कित्याक करूंक नाका आमकां तुमकां तयार रावंक नाका ह्या तुमी चिंतात मेल्ल्या उपरांत कोणी तुमकां वयर धाडटले म्हणून जायना भाव भयण देखून जीव आसतना देवाच्या उतर तुवें स्विकार केलें तर तूं पवित्रपण जोडटाय आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जेन्ना मरियेन देवाचे उतर स्विकार केलें आमी वाचता लुकाच्या वंजलांत आवसवर 1 वर्ड 26 लूक चॅप्टर 1:26 बोडवो येता आनी कितें म्हणटा 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आमकरसरशी पाठयलो आतां 6 म्हयनो कोणाक 6 म्हयनो भरती जाला कोणाक हांगा एलिझाबेथीक 6 म्हयनो जाताना हांगा गब्रिएल दूत येता मरियेक कितें सांगून येता इका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादले लागीं करार जाल्ले ते आमकरेचे नाव मरी हांव क्वार्तीस मरी देवदूत भितर सर तिच्या लागीं म्हणालो देवदूत भितर सरता आनी म्हणटा नमान देवाच्या कृपेन भरलेले कित्याक ते कृपेन भरल्या मुखल्या सर्वेस्पर तुझे सांगात सर्वेस्पर तुझे सांगात आसा देखून सदां काळ आसा देखून उडोली बाबा स्टॅनीन ताचो उल्लेख केलो देवानच तिका विंचून काडिल्ली मनशान काडिल्ली देखून सरस्वतीचे तुवें पयलें जावन आसा हांवें सांगलें न्ही की एफिस घरां पयल्या पत्रां वचो 1:4 एफिशियन चॅप्टर 1:4 सृश्टी आरंभा पयलेंच क्रिस्त आसा तुका आनी म्हाका विंचून काडलां खंय देखून हांवेच्या कुसव्यान दवरच्या पयलेंच हांव कोणाच्या कुसव्यांत आसलो कोणाचो आकार जावन आसलो कोणाचे सारकें जावन आसलो काल सांगलें हांवें आत्मा परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्मा का एक अंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा जायत्यांक सत कळीत ना आमी चिंता आमचें अस्तित्व म्हणटा आमचें कितें एक्झिस्टन्स आवयच्या कुसव्यान तावन म्हणून चिंता आमी ना देवाचें उतर सांगता ताचे समोर म्हळ्यार जेजू सवें क्रिस्ता सवें आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्या क्रिस्ता सवें आसल्यार मात्र सरस्वतीच्या एकवटांत रावल्यार मात्र आमी भाग्यवंत आमी कथावीन आमी आई बाबीन आमी पवित्रपण जोडटा क्रिस्ता सवें आमी भाग्यवंत जावच्याक संसाराचे स्थापने आदींच संसार रचच्या पयलेंच संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यांत देखून हेंच सर तुमी मानून घेतात तर हांगा देवदूत येता आनी म्हणटा मरिये कितें म्हणटा नामान देवाच्या कृपेन बरयल्ले हांगा सारकें ऐका देवदूत येवन नामान देवाचे माते म्हणून तिका नमस्कार करिना देव तिजे खंयच्या रुपार येवन रावला नामान देवाचे कृपेन भरलेले देवाची कृपा तिजे तें बरोवन आसा कित्याक ती कृपा बरोवन आसा जाणात तुमी त्याच सावस्वरांत 38वी वळा ऐका लूक चॅप्टर 1:38 तेदवा मरियेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची सरस्वती माता म्हणून ना तिने माता हेर म्हणटात कितली खालती जाल्या ती आनी ती कितें म्हणटा हांव सरस्वतीची साकर आय एम द मेड ऑफ द लॉर्ड आय एम द सर्वंट ऑफ द लॉर्ड आय एम नॉट द मदर ऑफ द लॉर्ड मरियन म्हणीत जालें तिका माता केल्या तिका आवय केल्या दुसऱ्यांनी बदलाक हांव तुमकां दाखोवन दिता ताणें संवसाराक तिका पाटीन दिल्या आवय जावन तिने पाटीन दिल्या जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 21:25 तावन 27 ऐका जॉन चॅप्टर 19:25 to 27
जेजून संवसारी बरी एक तुजें काम जालें, तुजे मुखांतर देवाचें मिसांव योजन जारी जालें, त्या घडये जेजून मोरयेक संवसाराक पाटी दिल्या आवय जावन. ऐका जुवांचो वांजेल आवस्वर 19 वळ 25-27. एने जेजूची आवय, एने जेजूची आवय, ताच्या आवयची बहीण, ताच्या आवयची बहीण, क्लेओफसाची पतीन मरी, क्लेओफासाची पतीन मरी, आणि मगदलाची मरी, मगदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगल्यान उभी असली. कुर्सा बगल्यान उभी आसली. आपल्या आवयक आणि ते दोळपर्यंत संवसारांत मनशा रुपार असलेल्या जेजूची आवय जावन असलेल्या आपल्या आवयक आणि तिचे बगलेन असलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन, तशेंच तिच्या कुशीन आसलो क्लोस शिस 12 जाणां पैकी जेजूच्या शिसां पैकी जेजूच्या कुर्सा मळांत आसलो एकलोच शिस. कोण तो? निमानी घडी पर्यंत जेजू मोग केल्लो, फाटलाव केल्लो एकलोच शिस देखून जेजू कितें करता? आपल्या आवयक आवय लगी म्हळे स्त्रिये म्हणालो तो. हे म्हजें उतार न्ही भाव भयणीनो. मागीर तुमकां आयको मेळ्ळें स्त्रियां भितर तूं सदैव. आज वर्तो मान हांव दिता, वर्तो गौरव हांव मरयेक दिता. कित्याक देवाचें उतार स्विकार करून, देवाचें योजन स्विकार करून, देवाच्या राजा खातीर, देवाचे राज संवसारांत हाडचे खातीर तिका आसताना खालती केली. तुमचे वनी चड गौरव, तुमचे वनी चड मान, तुमचे वनी चड हांव तिका वळखता, तिका मानता. पूण तुमी तिका दुसऱ्याच रितीन मानतात, तुमी तिका दुसऱ्याच रितीन वळखतात. हांगा आमी आमच्या टिमाचे मागणे म्हणटाना हांव धैर्यान मागता. मोरी आमचे माय, तूं आमची आवय, आमकां तुज्या भुरग्यांक सांगाता गे, देवदूतांक सांगाता गे, सांता भक्तांक सांगाता गे. मात्र न्ही हांगा क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांक तूं सांगाता गे. मात्र न्ही हांगा ऐका, हांगा आसलेल्या भावां कडेन इसारा तुमी. आनी सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्या सेवाकांक सांगाता गे. आम्हा सर्वां खातीर हांगा येवन देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखल्यांक सगळ्यांक सांगाता घेवन तांच्या आनी आमच्या आनी सर्वांच्या गरजां खातीर विनंती करता तुज्या आपोवता जेजू लागीं म्हणून. पण हांगा जेजून कितें केलें? आपल्या आवयक स्त्रिये पळय वो तुजो पूत. स्त्रिये म्हणटा तो, इंग्लिशांत वुमन म्हणटा तो. आनी जेजून तिका तशें म्हणून जाल्यार तुवें देवाची खुशी पाळली. आतां देवाची खुशी पाळून म्हाका तुवें अस्तित्वाक हाडलय, म्हजें मिसांव जारी करूंक म्हाका तुवें सांगात दिलय. स्त्रिये पळय वो तुजो पूत. ओ तुजो पूत. जुवांक दाखोवन म्हणटा ओ तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो उपरांत जुवांक दाखोवन म्हळें ही तुजी आवय. अळे आसता ती तुजी आवय. तिका आवय बरी म्हळें गे ना जेजून. जुवांची आवय जाल्यार जुवांक कोणाचो फाटलाव केल्लो? तर जेजूची मात्र ती आवय संवसारी मनीस जावन आसतना ही तुजी आवय, आत्मीक आवय, स्पिरिच्युअल मदर. आज मरी एका हांव स्पिरिच्युअल मदर जावन हांव स्विकार करता. आय डोंट हॅव एनी अर्थली स्पिरिच्युअल मदर्स. तुमकां मोदोर नासा, तुमकां पोदोर नासा. गॉड फादर, गॉड मदर. ती गॉड फादर न्ही, ती गॉड जागरी मदर, जागरी फादर ती. एक्चुअली तुजी म्हजी आमची स्पिरिच्युअल आवय जायची, आत्मीक आवय जायची. देखून आज हांवें म्हज्या शिकोवण्याक नांव दिलां होली विजीट, पवित्र भेट. होली विजीट, पवित्र भेट. कित्याक म्हळें ही तुजी आवय. आनी त्या दिसा त्या घडयेतावन जुवांव जेजूच्या शिसान, त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. आपणाची कर्ण घेतली न्ही. जेजून तिका संवसाराक पाटी दिली. जुवांवन तिका आपणाची कर्ण घेतली. तुवें तिका आपणाची कर्ण घेत. कित्याक संवसारी आवय तुका जेजू सरशी हाडिनात, मोरी तुका जेजू सरशी हाडूंक शकता. कित्याक देवाची खुशी तिणें पाळल्या. आतां मास लुकाचो वांजेला वाचोरी 1:38, लूक चॅप्टर 1:38. तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर. हांव सर्वेस्पराची साकर ना, हांव सर्वेस्पराची आवय म्हणाली ती, माय म्हणाली ती. हांव जेजूची मम्मी म्हणाली ती. हांव सर्वेस्पराची साकर ना. मात जेन्ना टेंपलांत जेजू चुकोवन पडलो. आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचो 2:40-6. कित्याक कशें केलें पुता म्हणटाना जेजू तिका कशें लेखता पळया. लुकाचो वांजेला वचो 2:40-6. लूक चॅप्टर 2:46. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. जेजू तांकां जुजेक आनी मरयेक देवाळांत मेळ्ळो. शिकोंदरामध्ये बसून तांचे आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो. आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले. समेस्त ताचे जाणतिकायेक विस्मित जाल्ले. उपरांत
ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. संवसारी माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताच्या लागीं म्हणाली, ताची आवय त्या जवळ पर्यंत खंडीत कुर्सा म्हणत पर्यंत आपल्या आवयक म्हणून ऐकले आम्ही. ताची आवय अशें म्हणाली, पुता पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? अशें कितें केलें म्हणटाना जेजून कितें म्हळें? तुजो बाप वास तुजो बाप आनी हांव व्हड कंदी दुकान तुका सोदून सोदून आसले. आसले निंगी. ताणें जाप दिली, आ. कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक कशें पडल्यात? तें तुमी म्हाका सोदून हाडचें, सोदूंक सोदचें. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा हांवें आसूंक जाय म्हज्या म्हूण बापाच्या घरा. हांवें म्हज्या संवसारी बापाय गी सर्गीचो बापाय. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा बापाच्या घरा. आसूंक जाय म्हूण तुमी नेना आसल्यात. तूं कितें कश्ट आसा तूं हें स्वता मानून घेवंक. हें सत मानून घेतलेल्या वरवीं हें जावं पळय संवसारी रितीन पळय तांकां कांय समजून येना. पळय समजून येना देखून तांणी मोरयेक दिवस स्थान दिनासतना मान दिनासतना दुसऱ्याच रितीन तिका वयर दवरला. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेना आसल्यात. नेनान गे. जावं पळय तुज्या मारिपात म्हाका संवसाराक काडला, पूण म्हाका संवसाराक काडला तुमची खुशी करूंक न्ही, म्हज्या बापाची खुशी करूंक. देखून आतां एक हांगा फाटी आयच्या तूं 6व्या म्हयन्यांत कितें जाता? 6व्या म्हयन्यात देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आमकार सरशी पाठयलो. ताजे उपरांत 30 आनी 9 हें घडोवन थोड्याच दिसांनी तें मोरयेक इस्बी हाडल्या. थोड्याच दिसांनी मोरी पवित्र आत्म्या मुखान गर्भेस्त जाल्या म्हणून कुरपेन भरल्या म्हणून जेन्ना ती कुरपा आपणावन पवित्र जाली, भाग्यवंत जाली, तेन्ना थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवधवी गेली. येता ती जुदा प्रांतांत असल्या दोंगराळ प्रदेशाक त्या शहरांत असलेल्या कोणाकडे येता पळय ऐका. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीक नमान करता. कोण? मोरी. हांगा मोरी कुरपेन भरल्या, थंयसर एलिझाबेथी कुरपेन भरल्या. एलिझाबेथीच्या कुसव्यान कोण आसा? जुआन बाप्तीस आसा वय मू. आनी जुआन बाप्तीस कसो आसा? लुकास म्हणजे लावस्वरी 1:15 ऐका. लूक चॅप्टर 1:15. आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा देवाचे उतर ऐका. कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो. लूक चॅप्टर 1:15 वर्तो जातलो. वायन आनी आमालाचे कसलेय तो सेवसो वायन ना. आनी आमालाचे तो खंयचेच सेवसो ना. आनी ताच्या आवयच्या कुशींत आवयच्या आसतनाच कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरून आसतलो. कोण? स्नानीक. आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरून पवित्र आसतलो. आत्म्यान बरोवन आसलो. हांगा एलिझाबेथी पवित्र आत्म्यान भरल्या, हांगासर मोरी पवित्र आत्म्यान भरल्या. पवित्र आत्मा मेळटना कितें जाता? धांवाधावी ती येता. जाय गी नाका गी म्हणून आपयला न्ही, वसाजे न्ही, पळयचे न्ही. जत तुजे ते म्हजे ते आमचे ते पवित्र आत्मा आसा. या आमी कोणा भेटता ताजे ते पवित्र आत्मा आसा. कितलोय वेळ जाल्यार हाज्या पयल्यान जायत्यान हांगा दिला. घरांतल्यान भायर सर हांगा पावता पर्यंत कारान ती पवित्र आत्म्यान भरुल्लींत आसतात. देवाचो स्वीकार केल्लींत आसात. देवाचे उतार तूं सांग कितें वांटून घेवन ती आसात. जेजू विशयांत तूं उलोवन ती आसात. पवित्र आत्म्यान भरलाय तर तुका आत्मीक संगतीत तूं उलयताय. आनी पवित्र आत्म्यान भरल्या सोय तूं तांकां भेट दिता. जायते कडेन कित्याक कुटुंबांनी मागणें हांवें घरा भेट दिवची कित्याक रावयल्या म्हळ्यार हेच खातीर. आमकां मागणें सोलोवन व्हेल्ल्या बरी जायना भाव भयणीन. गोंयांत कित्याक हांवें रितीर रावयल्या हेच खातीर. ते रितीर दिल्ल्या बरी जायना. पूण हांगासर तुमी येया, सदां येया. सकाळीं 6 वरां जाल्यार सुरू करया, सांजे 6 वरां पर्यंत तुमी रावा. आमी तुमकां सांगाता घेवन देवाचें उतर दिवंक शकता घेना गी पळया. पवित्र आत्म्या समें पवित्र आत्मा मेळ्ळ्यार मात्र थंय आसा पवित्रपण, भाग्यवंतपण. कित्याक पवित्र म्हणलो देव तुजे थंय, पवित्र म्हणलो देव म्हजे थंय आसल्यार मात्र थंय आसा सर्गीचो संबंद. नाजाल्यार आसा ओन्ली संवसाराचो संबंद. हाय बाय वाय. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8:20-6. जेन्ना तुजे थंय आसलो पवित्र आत्मो, देवान दिलो आत्मो अस्कत जाता. जेन्ना पवित्र आत्मो तुका देणे जावन सांगात दिता, तूं कशें त्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन कृपेन मागूंक शकता. एक रोमन्स चॅप्टर 8:26. तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें कितें मागचें
कशें मागचें जर तर पवित्र आत्मो तुज्या थंय ना तुका मागोवंक कळना कितें मागाचें कशें मागाचें म्हणून कशी येवन साक्ष दिजे तुका कळना ते आमी नेनाव जाल्ल्यान जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना ते उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोत्सव आमचे खातीर आत्मस्सु आमचे खातीर आपल्या आस्कर सुस्कारांनी विनंती करता हा पवित्र आत्मो देखून पवित्र आत्म्यान बरिल्ली मोरी कितें करता लुका समांजाला वसवर 1:40-7 लूक चॅप्टर 1:47 पवित्र आत्म्यान बरिल्ल्या उपरांत मोरी कशें कितें करता आयका म्हजो जीव सर्वेस्पराची ओडवी म्हजो गाता जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाड पळया न्ही ताच्या पयलें तिजो जीव अस्कत आत्मोय उल्हास बरीत नातल्लो बिजुडलेले बरी देखून आज अशें बरल्या देखून धांवी ती गेली एलिझाबेथीक ती मेळटा आनी कितें करता थंय जागारीच्या घरा भितर सन आ. एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो कोणे कोणाक नमान केलो पळया पळया कोणे कोणाक नमान केलो हांगा बोडव्यान कोणाक नमान केलो मोरयेन कोणाक नमान केलो कित्याक सांगा मोरी पवित्र आत्म्यान भरल्या म्हणून की वय पूण तिजे वनी पयलें कोण पवित्र आत्म्यान भरल्या थंय 6 म्हयने गर्भांत कोण आसा एलिझाबेथीच्या आज पवित्र आत्म्यान तुजें नांव भरताय आनी कोणी पवित्र आत्म्यान भरल्यात तांच्या मुखार तूं हंकारी जायनाय गर्वी जायनाय पवित्र आत्म्याचें एक फळ कितें पवित्र आत्म्याचें एक फळ कितें गालात घरां पयल्या पत्रां वसवर 5:22 गॅलेशियन चॅप्टर 5:22 पवित्र आत्म्याची एक फळ कितें मोग मोग संतोष संतोष समाधान समाधान सोसणीकाय सोसणीकाय, दयाळाय दयाळाय बरेपण बळेपण विश्वासीपण बळेपण बळेपण जेजू देखून जेजू पवित्र आत्म्यान भरलो जेजू बळो जेजू बळे आनी पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार आमी मरये बरी खालतीन जाता सादीन जाता बळीन जाता मात्र न्ही हळे एलिझाबेथीचो शिव वचून ती तिका नामान करता कित्याक आपणावनी पयलें एलिझाबेथ आपल्या कुसव्यांत जुवांव थंय पवित्र आत्म्याक जोडून आसा पळया न्ही भाव आनी त्या दाळा ती नामान करतना एलिझाबेथीन मरियेचो नमान आयकताच तिच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून पवित्र म्हणटा संतोष उडी म्हणटा ना भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां फेंकणां हालोवन वडा सगळीं पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार मात्र तो संतोष उल्हास ना जाल्यार सकट करतात वो पळयतात कित्याक सांगता गी म्हळ्यार भाव भयण पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार दावीद कसो नासतालो मिकालान ताका म्हळें पिसो खंयचो नंगा नाच रहा है छे लज माडो म्हण वय मग कोणाक शिरा पडलो नासलेल्या दाविदाक गी याळ मिकालाक तिका मरता पर्यंत भुरगींत नातली देखून थोड्यांक हांगा तशें उल्हास बरी जावंक नाका संतोष बरी जावंक नाका देखून थोडे पुटी आमी सत मानून घेना जाल्यार मिकाला बरी दाविदाक दाविदाची कितें केलें ताणें अपमान केल्ल्या बरी करता जाल्यार आमकां आमची गतीच जाता पवित्र आत्म्यान भरास जाय आमी आनी म्हणाली ती कितें म्हणाली ओडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रिया भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुजे कुशीचे फळ पळया न्ही कितली कालती जाली पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत हर एक स्त्रियेन अशें जायचे मोरी जायचे तुमकां एक देख मोरये बरी तुमी जायचे कालती तुमी जायचे बोळी मात्र देवाचे उतर स्विकार करून देवाच्या कुशेक कालती मान घालली स्त्रियां भितर तूं सदैव चोर स्त्रियांक ती जावन आसा देख आणि सदैव तुजे कुशीचे फळ सदैव तुजे कुशीचे फळ न्ही देखून जेजू सदैव आमी वचता तिमोथी वयल्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 6:15 आणि 16 1 तिमोथी चॅप्टर 6:15-16 सदैव तो अमर्तो देवा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाक प्रत्यक्ष दाखयतलो तो आपणाक प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ सदैव अधिपती तो श्रेष्ठ तो हांगा एलिझाबेथ म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या
कुशीचे फळ ती मात्र सदैव नाही देवाचे उतार सत मानलेली ती सदैव आणि देवाचे उतार जाऊन संसाराक आयिल्लो जेजू तिच्यावनी कितल्या की सड सदैव तो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती श्रेष्ठ तो तो रायांचो राय अधिपती तो रायांचो राय तो आणि धन्याचो धनी धन्याचो धनी तो तो एकलो मात्र अमर अमर तो आणि तो अगम उजवाडान जियेता एका जाग्यार कितल्या काळ जेजू विशयान कितले तुमकां पळया न्ही ताका दिल्ले कितें म्हणटात टायटल्स म्हणटा आमी इंग्लिशान देखून तुज्या कुशीचें फळ सदैव पाटये म्हज्या सोमयांच्या मातेन म्हजे बेटे घेवचे हें बाग खंय तान म्हाका फावो जालें तिजे ते आसलो पवित्र आत्मो मोरये ते आसल्या सोम्याक वळखाता जेन्ना पवित्र आत्मो येतलो तो तुमकां संपूर्ण स्वताक वन पायतलो हांगा एलिझाबेथच्या कुसव्यांत आसलो पवित्र आत्मो मोरयेच्या कुसव्यांत आसलेल्या सोम्याची वळख करून दिता देखून एलिझाबेथ म्हणटा म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटे घेवचे हें बाग खंय तान म्हाका फावो जालें हांगा जेजूची वळख जायना एलिझाबेथीक जेजूची वळख कोणें करून दिली तिच्या कुशव्यांत आशिल्ल्या पवित्र आत्म्यान जुआं संवंजाला वचो 16:13 कितें म्हणटा जेन्ना स्वताचो पवित्र आत्मो येतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक तुका आनी म्हाका जेजूची खरी वळख दिवची कोणें जर तर तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची खरी वळख जावना तुका तुजें तें सताचो आत्मो ना स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या उजवाड पाव स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या आनी माने कितें बरयलां थंय तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली बागी पळया न्ही गी पवित्र आत्म्याचें मिलान जाताना कसो लय न्ही गी कुशींतल्या बाळकान उडी मारली देखून आज वो ही भेट जायची हांवें आनी तुवें आमी पवित्र जावन पवित्र जाल्ल्या सवय आमी भेट करतना आमची भेट जाताना असलोसो संतोष असलेंसो समाधान इस्स शांती मात्र एकामेका मान गौरव आमी दिवंक शकता नाजाल्यार दिवंक शकना देखून जें कितें हेच्या पयल्या वचपांत मिका प्रवादान सांगलां तें सगळें आमी पळयता सत जालां वो प्रवाद पूण आतां हे 2 पर्यंत आमी आयकल्लें तें जालां घडलां देखून ही पुटी काल आयकून पळोवया पूण तूं बेतलेहम एफ्राता मिका चॅप्टर 5 वर्स 1 to 5 पूण तूं बेतलेहम एफ्राता जुदाच्या कुळ्यामध्ये तूं बोवलान तरी इस्रायलाचे जुदाची कुळी हांगा जुदा प्रांतांत आसल्या जाकारीच्या घरा पळया एक कशें ताळ पडटा जुदा प्रांताच्या ल्हानशा शहरा आनी हांगा मोरी खंय गेली धांवाधावी जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या शहराक गेली वय पळया सत कशें रुजू जालां पळय जुदाच्या कुळ्यामध्ये तूं बोवलान तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मातलो जल्माता गी ना तुजे तावन जुदा कुळयेंतल्यात वय जुजे आनी मोरी वय की न्ही ताजे तो जल्मातलो जल्मा लागीना आतां जल्मातलो म्हणून तर रावनाका नाका जल्मा लागीना आपलो रुजू जाला आनी ताचो आराम न्हय आतांचो परत्यान देवाची वता सांगता तूं पयलें तावन आसा आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकून हांसून जिये ताचो आराम आतांचो न्हय बगार भोव पुर्विल्या काळांचो पुर्विल्या काळांचो वेळा काळा पयलें तावन तो आसा अब्रामाच्या आदींच हांव आसा म्हणटा तो आदी हांव आतां हांव आल्फा हांव ओमेगा हांव आरंभ हांव अंत हांव आनी पयलो हांव निमानो हांव उगड्या म्हज्या बुकांत वचवर एक वळलो सांगता जो आसा येवसो आसा सो तो हांवसू पळय आयका उगडा पण रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 6 आतां आसा तो आदी आसलो आदी तावन तो आसा आनी फुडें येवचो आसा फुडें तो येवसो आसा त्या देवा तावन देखून हांगा आरंभा तावन तो आसलो ताजो आरंभ न्हय आतांचो बगार भोव पुर्विल्या काळांचो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पर तांकां सांडटलो देखून जेजू आयिल्ल्या उपरांत जेजू वळखल्या उपरांत देव आमकां सांडिना कित्याक जेजू थंय कोणी सांडल्या री तो
आमकां सांडिसोना कोणे फटयल्या रे आमकां पटोसोना वय मो तो येता पर्यंत सकट पटवून पडुल्ले जेजूची वळख जाता पर्यंत तूं आनी आमी पटवून आनी आमकां फटोवन पडताय पडोवंक साध्य आसाय हांगा तेंच बरयला कितें जालां प्रस्तुत जी आसा ती प्रस्तुत जायसर सोरस्पर तांकां सांगतलो उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायलाताशी परतून येतले उरले येतले देखीन भाव भयणी न्हू आतां देवाचें उतर परगट जाताना अशेंच आमी जाताना सकट कितें जातालें हें पळय हें वडलांय सांगलें न्ही आदली रीत ताणें रद्द केल्या आनी नवी आराधनाची रीत ताणें स्थापीत केल्या देखून हें केदाळा घडटलें मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 26:14 मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 जेन्ना सगळ्या संवसारार देवाची ही सुवार्ता परगट जातली तेन्ना येतलो अंत पयलेच्या सर आराधनाचो आनी सर तरेच्या रितीचो आनी सर तरेच्या आमच्या नियमांचो ऐका आणि समेस्त परजांक सत कळी जावचे हे सत कळी जालें तर राज्याची ही सुवार्ता परगट जाल्यार सगळ्या संसारार परगट जातली सगळ्या संसारार परगट जातली आणि उपरांत येतलो अंत कोल्यासो पूण शेतां पुराय पडटलीं आनी हे पवित्र जागे हे जागे ते जागे म्हणून लोक सोदून येताले ते सगळे पडटले लोक सोदून येतलो खंय दर्याच्या पोलतोडीतान आलतोडीतान कोणशांतान खंयसर देवाचे उतार खंयसर सताचे उतार तांकां आयकूंक मेळटले म्हूण सोदून येतले देखून मनशांनी उबारलेल्या दोंगरांक जावं दी या कट्टोनांक जावं दी आनी खंयचे जावं सगळें कोश्टलान पडटलें मार्काचो वांजेल अवस्वर 13 वळी 1 आनी 2 मार्क चॅप्टर 13:1-2 वैगे न्हय पळया ही वाणी भविष्यवाणी न्हय हो प्रवाद एक दीस सारको जातालो की नांगी पळय ऐका जेजू देवळांतलो भायर वेताना मनशांनी केल्ली सर देवळां पुणक्षेत्रां आनी खंयचे हे जागे ते जागे म्हणून लोकांक फटोवन पळय देवाक सतानांनी आत्म्यान आराधन करूंक अडवरलेलें सगळ्यांक अडकळे हाडटलें सगळें कितें जातलें ताच्या शिसामदलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री कसले फातोरी कसली बांदपाही जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही जाप म्हजी न्ही जेजूची कितें जातली ही सर ओड बांदपा तूं पळयताय सर यात्रीक जागे हे सर पवित्र जागे म्हणले पुणक्षेत्रां म्हणली आनी कळलें त्या जाग्यार गेल्यार ह्या जाग्यार गेल्यार हांगा गेल्यार थंय गेल्यार हें पुराय जाता म्हणलें सगळें हांगा फातराचेर फातर उरसो ना फातरांचेर फातर उरसो ना सक्कडी कसलावन घालतले कडी कोस्टलोन घालतले तो काळ वेगी येतलो देखून तुमी जेजूक वळखाल्यात जेजू ते तुमकां जिवीत मेळ्ळा शांती लाभल्या ती वगडाय नाकात भाव भयणीनो तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत व्हरून कुर्सा मारून ताणें समर्पण केल्ल्या ताणें केल्ल्या एकाच बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां कितें जालां पातकांच्या बॉक्सांनी मेळ्ळां आनी जिवीत लाभलां तेंचो जिवीत आमी सांबाळया आमकां मेळिल्लें हेरांकी दिवंक आमी कशी व्हरया ती कृपा देव तुका म्हाका आमकां दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.